In the context of 58th anniversary of Goa's opinion poll, we asked public-spirited citizens what should be done to save land, language, identity and culture of Goa. ची आयडेंटिटी राखपाक जावं जमीन राखपाक वो कल्चर राखपाक पयलें जाय आशिल्लें तें आमची गोंयकारांचो एक आमकां पॉलिटिकल पार्टी आसपाक जाय आसली की रिजनल पार्टी की गोंय आमचें युनीक कल्चरल आयडेंटिटी ही सेफगार्ड करपाक. पूण लिबरेशन जालें तेन्नासून गोंयांत तें जालें युनायटेड गोवन्स पार्टी. ही पार्टी एक्चुअली गोंयकार गोंय सांबाळपाक आनी गोंयकारपण सांबाळपाक घडोवन हाडली. आनी दुसरी येयली MGP. ही पार्टी जी हाडलें की गोंय म्हणलो नाच. गोंय म्हणजे महाराष्ट्रा, गोंयची भास म्हणजे मराठी, कोंकणी गोंयची भास न्ही म्हूण अशी पार्टी येयली. आनी मेजॉरिटी लोकांक तांकां निवडून हाडलें. तेणी एक 10-15 वर्सां राज चलयलें. सो गोंयकारांनी आमच्याच लोकांक डिसायड केलें गोंय सेपरेट एक कल्चरल आयडेंटिटी उरची न्ही म्हूण गोंय महाराष्ट्रान घालचें. पूण तरी आसतना लोक झुजलो आनीक फायनली गोंय उरलें. पण गोंयचें सोशियल इथॉस तेचें जालें की गोंयकार सेपरेट न्ही पूण गोंयकार आनीक महाराष्ट्र एकूच. आनी आतां कितें जालां गोंय महाराष्ट्रान घालूं ना पूण आयज महाराष्ट्रा, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, केरला, तामिळनाडू सगळे गोंयांत आयलां. आनी आतां तूं गोंया भोंवल्यार गोंयकार दिश्टी पडना, हे सगळे दिश्टी पडटाय. सो म्हाका दिसता आतां हें चड लेट गोंयान सांबाळपाक. आमचे अशें मनशान जायती ट्राय मारली रिजनल पार्टी करून गोंयकार हातीन दवरपाक, पूण गोंयकारांक नाक जालें. आतोरण कितें जावपा आसा? आतोरण फायदो ना. सगल्याक आमचे लोक आनी एक 2-3 इलेक्शन म्हळ्यार गोंयकार अशे भोंवतले आनी राज आतां चलता तेजे चड भायले लोक चलयतलो गोंय. आतां कल्चरल आयडेंटिटी म्हूण ती कितें जातल्या गोंयांत वी हॅव टू एक्सेप्ट की गोंयांत 2 कल्चरल स्ट्रिम्स आसा. एक कॅथलीक, एक हिंदू. कॅथलीक म्हूण ती जनरली फ्युजन वेस्टर्न एंड गोवन कल्चर, इंडियन कल्चर फ्युजन जाला आनी कॅथलीक कल्चर जाला. आनी हिंदू कल्चर म्हूण तो इसेन्शियली इंडियन आसलो तेचो हिंदू. पूण आमी सगळे ऑल द टायम एक गोंयकार एक कल्चर दॅट इज नॉट करेक्ट. आनी देखून हें सगळें फेल जालां. आमचें हें जावपा जाय आसलें बाबा दोनी ब्लेंड्स सेफगार्ड करपाक. गोवन हिंदू कल्चर, गोवन कॅथलीक कल्चर. आतां सगळें गोवन कल्चर. देर इज नो सच थिंग एज गोवन कल्चर. गोंयांत क्रिस्तांव कल्चर, हिंदू कल्चर एंटायरली डिफरंट. आमचे वे ऑफ लायफ, आमचें म्युजीक, आमचें हें डिफरंट आसा. पूण आतां निमाण कडेन दोनीय गेलीं. गोंयचें हिंदू कल्चरूय आनी गोंयचें क्रिस्तांव कल्चर गेलें आनी आतां सगळें इंडियन फिल्मी कल्चर येयलां. तशेंच आमची लँग्वेज राखपा खातीर अशें कितें लँग्वेज राखपाक व्हडलें करपा जायना. कितें आमचें ऑफिशियल बील, लँग्वेज बील सांगता कोंकणी आमची ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून. आनी तेच ताणान सांगता की मराठी आमची ऑफिशियल लँग्वेज. पूण आतां तेच जालां की गोंयांत आनी थोड्या तेंपान मराठी गोंयची डिझेपियर जातली. कित्याक आज कोण गोंयांत मराठी शिकना. आमच्या शेजऱ्याक सगळे भुरगे मराठी शिकलेले तेंगेले भुरगे इंग्लिशा वयताय आतां. आनी कोंकणींकूय कोण वचना. पूण कितें जाता कोंकणी आमची भास आमी ल्हानूसावन उलयताय. शी आमी शिकना जाले लेगून ही भास आमची उरतली. हेच्या पयलीं आमी शिकनासतना आमी कोंकणी उलयल्या आनी चलता. पूण मराठी गोंयांत काबार आनी जातली उरली ती. गोंयची धोती पड लोक घालून भोंवतालो ती काबार जाली. आतां कोण धोती घायना, काचान बुशर्ट घालता. तेच भाशेन आतां मराठी गोंयची काबार जातली. आनी थोड्या तेंपान गोंयांत मराठी म्हणून आवाजूय येवपाना. मराठी पेपर गोमंताक सगळे जाम जाले आतां. आनी कित्याक ती भास आमची भास न्ही, ती शिकलो भास. शिकप बंद जालें, ती भास गोंयची काबार जाली. आनी गोंयांत हे मुखार दोनी भास चलतल्यो, इंग्लीश आनी हिंदी. हिंदी म्हूण ती लेबर क्लास आनी इंग्लीश म्हूण ती एड्युकेटेड क्लास. हें म्हाका दिसता चलता. कॉमर्स जालें आनी हेचें चलतलें मुखार. कोंकणी मराठी गेलीच वयतलीच आनी कोंकणी वयतली आयज न्ही फाल्यां. कित्याक सगळो लोक इंग्लिशीच शिकयता भुरग्यांक आनी इंग्लिशी उलयता. आनी आतां चोयलां की इवन हिंदू फंक्शन्स तेजें हें आहा तें कितें म्हणटाय तें MC कोताय तें इंग्लिशीन उलयताय. वॅडिंगाक जायते कडेन चोयलां. आमचें एक चलतालेंच तेंय जालां. सो आतां इंग्लीश वील टेक ओवर आनी हिंदी वील टेक ओवर. कोंकणी मराठी म्हूण तें आमी सांगपाचें पूण व्हडलें कांय जावपाना.